संवसारांत दोन पंगड आसात. हाच्या पयल्या वचपान आमी आयकुया मालाकीच्या पुस्तकांत वचो 3 आनी वळू 19 सावन 21 पर्यंत. मालाकी चॅप्टर 3 वर्स 19 to 21. पळया जलत्या अकट्या परी तो दीस येता, सगळी गर्विष्ट आणि नष्टी मनशां सौर्यासारखी जातली. ऐकाले तुम्ही? गर्विष्ठ मनशां आणि नष्टी मनशां सौर्यासारखी जातली. सोरो म्हण कितें? सरमून पळयलें? आतां तुमी काल आनी आज तें पार्किंग करता बरें नितळ आसा वय मू. ताच्या पयल्यान 2 दीस पूर आसलें तण आनी कस्ताल आनी पूर आयलो जे कांटी पुराय खाण थंय आमी सरमून घाल्लो. त्या कंपाउंडांत पळयलां तुमी? कितें जाला तो? तसो तर लागीं जळोन कितें जाला? गोबर जाला. नश्ट मनशां म्हळ्यार कोण तुका नश्ट करता, कोण तुका बापा पुता पवित्र म्हणजे एकवटांतून भायर काडटा ते पर्यंत नश्टी. कोण तुका बापा पुता पवित्र म्हणजे एकवटांत जिवंक सोडिना ते गर्वी. हांव म्हजें म्हाका म्हणलें. देखून आज आमी इतलें घालता ते जेजू घालतो जालो कित्याक? बापाची वळख दिवच्या खातीर. पवित्र आत्मा आयिल्ल्या उपरांत तो कित्याक मानवालो? बापाची योजना सगळ्या संवसाराक कळीत करच्या खातीर. देखून पवित्र आत्मा तुज्या थंय येवन बिडार केल्या शिवाय खंडीत जावन हांव आनी तूं आमी खंडीत देवाक मानवाना, मानवंक सादच ना. कित्याक तो पवित्र आत्मा खंयच्यान भायर येता? जुवांस वंजेला 15 वर्स 26, जॉन 15 वर्स 26. ओ पवित्र आत्मा खंय आकाशार विंगड आसा गे. ऐका, बापातावन भायर सरता त्या सात्विक आत्म्याक. पवित्र आत्मे बापातावन भायर सरता. देखून तो जेजून म्हळें जेजूक वळखाल्या मात पावना. तो कशें पवित्र आत्म्यान बरयल्लो त्याच प्रमाण तुवें आनी आमी मनीस जाल्यार हर एकल्यानी पवित्र आत्म्यान बराच जाल्यार आमी कितें करीत जाय? जुवांस वंजेला 14 15 to 17 ऐका. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 15 to 17. तुम्ही म्हजो मोग करतात जाल्यार मोग करूंक जाय. जेजूक वळखूंक जाय. जेजूक वळखल्यार मात आमी बापाक वळखता. जेजूक सत मानल्यार मात्र आमी बापा सत मानता. जेजूक महिमा दिल्यार मात्र आमी बापाक कितले पुटी आमी आयकला. पयलीं आमी जेजू मोग करूंक जाय आनी जेजू मोग करीत जाय. म्हजे उपादेश पाळटल्यात ताचे उतार पाळी जाय. अच्छा कालच म्हाका हो व्हिडिओ धाडला एका भावान आनी ते सत जावन आसा. 2000 वर्सां पयले आशिल्ले एक कितें म्हणटात जेजूची निमाणी उतरां ती बंद करून दवरलीं, सील करून दवरलीं. आतांच्या बाबसाहेबान ती खाण उक्ती केल्यात आनी ते आतां कितें तो संदेश आसलो आतां सगळ्यांक कळीत जाला. आनी जेजू कशी व्हरता लोकां मदें आनी देवा मदें कोणूच खंयची जावन पदवी जावन दी, अधिकार जावन दी, कोणाची कितें चिंता जावन दी, कितें जावन दी, तांची कितें म्हणटात न्ही फिलॉसॉफी म्हणटात तत्वशास्त्र जावन दी, आड येवनूच देवाच्या उतरा मुखांतर देवाच्या लोकांन देवाक वळखा जाय म्हणून. कितल्या वर्सांत हांव कितें सांगून आसलो पळय तुमी येवच्या दिसांनी कितलें सत म्हण तुमकां कळटलें. कित्याक हांव हांगा तावन बेश्टेंच म्हजें उतार दिना भाव भयण. जें कितें हें प्राप्त जालां, जें कितें उगडापें जालां देखून ह्या देवाच्या उतरा मदें आनी एक भक्त आसा ताचे मदें कोणाची संवसारी चिंता अल्पज्ञान आमकां आड येवंक नज.